चेअरांनी सगळे आमकां हाडून दिल्ल्या पासत सर तुमकां काळजान काम देव बरें करूं म्हणटा. पंचायतीन आमकां कोणी दिलें ना पूण आमी ह्या स्कुलान आमी केलां आनी आमी विचारतलीं तेंकां आमकां कित्याक दिलना तें आमकां आसा हो ते पंचायती विचारपाचो आमचे पूण हॉल बी मॅनेज कोण करता तुम्ही करताय? आहा फंक्शन आहा फीज बी हारी केले इनवर्ड आहा तुमकडे आणि फीस फारी केले मागीर इनवर्ड लेटर कॉपी लोकांक त्रास कित्याक होते तुम्ही लोकांचे प्रोग्राम आसतना तुमचे रिलॅक्स जाले आनी तुमी लोक कितें आहाय तुमी बोवाळ करता लोकां लागून आमी हें कोताय आनी मागीर फायदो कितें आज फीस फारी केलं नाही न्हू हे कन्फर्म आज प्रोग्राम आहा तर फीस फारी केलं नाही शुअर इनवर्ड लेटर दाखय जेन्ना निवडून दिले त्या वेळार आमी तुमकां उतर दिलोलें की जाता ते भाशेन सदांच तुमचे बराबर आमी आसतले म्हणून आमकां MLA लेड फंड म्हणून मेळटा आनी म्हाका दिसता एक 2-3 आमी 2-3 कॉपेल गेले हें रोखडे हेजे टेंडर जातले तेच भायर आज गरज आहा ही कॅम्पाची सारकी गरज आशिल्ली जे आमदारान सांगले ते भाशेन हिंगा लोकांक मडगांवां 2 म्हयने 1.5 म्हयने अपॉइंटमेंट दिवपाक टायम लागता आनी म्हाका खुशालकाय भोगता आनी एक सांगपाक तुमकां कुंकोळच्या गांवांत हिंगाच इगोजी मुखार ते म्युनिसिपॅलिटी आहा थिंगा आमी एक पर्मनंट आधार कार्ड सेंटर म्हाका दिसता एक 20 दिसांनी हो आधार कार्ड सेंटर थिंगा आसतलो पर्मनंट म्हणजे मडगांवान वचपाक गरज ना कुंकोळच्या गांवांत आसतलो. हांव शाबासकी दिता बा बेल्टनाक कित्याक केपेंच्या प्रत्येक वाठारांनी प्रत्येक गांवांनी आनी ग्रामीण भागांनी तो पावला आनी थिंगा तेगेली टीम आनी जे ऑफिसाचे जे स्टाफ आहे ते वावुरता. आज 100 दिसाचो कॅम्प हिंगा आसतलो तुमी सगळ्यांक म्हाका दिसता शेजारी सोयऱ्यांक सांगपाक जाय हे आधार कार्ड करेक्शनाचे कॅम्प आसतले म्हणून तेच भायर सदांच म्हाका दिसता गांवचे जे विकास जावपाक आज मुकडे 5 पंचायत आहे आनी आंबावलेचे ती आमी मेळ्ळे 3 जावं 5 आहे पूण जे 5 सांगताय ते विकास करपाक आमी मुखार थारायले तुमगेलो सरपंच आमचे बरे येना नो दुसरे आहाय ते येनाय हिंगा म्हाका दिसता खूंय ना खूंय पॉलिटिक्स जाता. आज मुखेलमंत्री म्हणटाय तो सगळ्याचो मुखेलमंत्री फकत एक पार्टीचो न्हय मुखेलमंत्री सगळ्याचो तुगेलोय मुखेलमंत्री मुगेलोय मुखेलमंत्री सो हे भेदभाव कोण पार्टी पॉलिटिक्स कोण जे आमकां आज एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या आनी तुमचे जे आमदारांनी स्वप्न आहा बेल्टनाचे केपें नंबर 1 करपाक हे प्रयत्न जाता दुसऱ्या ऑपोजिशनान आनी तांकां हे जे म्हाका दिसता हेका हरपत एक फुड्यान भुरजयले दुसरे करता हे लोकांक तुका त्रास करपाक एक प्रयत्न जाला हे तुमी उगडास दवरपाक जाय. हेजे मुखार जायते दुसरे मेडिकल कॅम्प जावं जायते आमगेले चिंतप आहा शेतकारांक तुमकांय कितें ना कितें जे मिशीन आहा हे आमी सदांच एवरी इयर आमी हेल्प कोताय हेय तुमी हेजो म्हाका दिसता हांव सदांच हेल्प करीत आहा आमी दोगांय एकठांय जाय सदांच तुमचे पासत आनी गांवचे पासत जे बरें जावपाक जाय सदांच मुखार आसतलें रावता तुमचोय आदार आमकां आसतलो म्हणून म्हाका हिंगा आपूण 2 उतरां दिवपाक बरो सोयऱ्यान बरी संदी दिली म्हणून तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देवण केला जावं युरीन आनी आमी आख्खे केपें मतदारसंघ आमचे ऑलमोस्ट कवर अप जालें आतां एक आमले होला आनी कुंकळे जायते उपडेन जालें आज हे आमल्या म्हणटे आमकां केप्यां थोडे पडटा आनी मॅक्झिमम कुंकळ्या पडटा सो आमी दोगांयनी जॉयंटली हो आज कॅम्प दवरपाक गेलो हिंगा आनी कॅम्प म्हणटा हो एप्लिकेशन दिवपाक एटलिस्ट 2 वा 3 म्हयने वयताय आतां लास्ट 8-9 म्हयने जाले हांव केपें मतदारसंघान दिन्या कोता युरी कुंकळेच्यान दिन्यासून कोता. आज जॉयंटली दोगांनी आमी हो आमल्या म्हणून दवरलो आनी आमल्या हो दवरता तेदोणा हांवें पर्सनली सरपंचाक उलयलो आमगे तुगे कुंकळे आमदार युरी सरपंचाक उलयलो आनी आमी सांगलें आमगे कॅम्प आहा आमकां हॉल जाय म्हणून. आज हे कॅम्प करपाक कारण म्हळ्यार कितें तेंचें आज म्हाजो ते ल्हान भुरगें आहा तुका मडगांव गेल्यार तुका 2-3 म्हयन्यांनी डेट मेळटा दिसाक 20 वा 25 उरताय तूं सकाळ लायनीर लागलो आनी 12 वरांचेर जर तूं गेलो आनी सांगलें आज बंद म्हळ्यार तूं दीस पिडेर परतून घर यो जायना कॅटलोय जायना 10-15 जाले सो आमी आतां
आमदार अशे नात्यान आमी लोकांक ह्यो सुविधा दिवपाचे आमगे हक, आमगे हो कायदो. नाल्यार आमदार पण सरपंचान फायदो काय ना. ह्यो बेजीक वस्त तुमकां पावोवपा जाय आनी आमी तुमकां पावयताय. हें आमगे कर्तव्य. इतले वर्स कोणें करूं नये. आम कोताय जाल्यार थोड्या जाणां पोटान दुखता आनी आमकां हॉला करपा लागले. आमी खंयच्या पंचायत हॉलाक आज आमकां हॉल जमीन दिलना. हें तुमी लोकांक उगडास करपा जाय. आज हांव जाणालो असो जातो म्हणून, तरी पासून आमी एडिया सामान एक चाय हाडी. कित्याक दिना जाल्यार आमी रेडी रावपाक. थिंगा जाल्यार टेबलार कदेल हाडपाक गरज नासलें. आतां ऑफिसांत आमच्या टेबलार कदेल हाडया हिंगा. येदो म्हणल्यार स्टार्ट जातालें. कमी 30-20 जाणां जाल्यार तरी काम जातालीं. अशें करून हे राजकारण्यांनी कोणें जावं, पंच जावं, सरपंच जावं, कावन्सिलर जावं, आमदारांनी करप न्हू. कोणाकलें जावं, तो ऑपोजिशनाक जावं, रुलिंगाक जावं, काम समज बऱ्याचें जाल्यार तें सगळ्यांक पावपा जाय. अरे हो मुगेलो बीजेपीचो, काँग्रेसाचो आनी कोण आरजीचो आनी हांव हिंगा आप आनी काँग्रेस आनी बीजेपी लागता. हिंग लोकांक काम जावपा जाय. आतां आमी कोताय म्हणटरी कोण रुलींग पंचायत बॉडी ना आनी पंचायत हॉल दिलना. हें जावपा जाय. हांव मुद्दाम कित्याक सांगता, हें तुमकां कळोन येवपा जाय. अशें पळोवन बरें जाता न्हू, थिंग राजकारण करप न्हू. कोणाय जावं आम कोणाचेर टिका कोणाय, बट हें जावपा जायना. आनी आमी इलिगल कितें पंचायती हें कॅम्प जाता तेचो गळगळ्याच्यो आनी कितें इलिगल वस्ती घेवपाच्यो हांव उतर घेयना म्हणून जाल्यार मागीर कोणाक दिसतना आपणाक म्हणून गॅमलींग कितें करपाक मागिल्लें, आमी बरें कामां मागिल्लें. आनी हेंच करपा जर तूं पंचायतीर आमी हेल्प करना जाल्यार फायद कित्याक? हे आमगे घराचो तेगे घराचो म्हगे घराचो कोण रावपा ना. हें लोकां गेलें. सो मातशें चिंताय. आनी हेचो त्यान उदारगत जाता. म्हाका सद्दां कोणें राजकारण करता वायट कोणाचेर धरप न्हू. बट मुखार या. ते कोणूय जावं, खंयचे पार्टी जावं, कोणाकलें मनीस जावं, हिंग पार्टी लागना. हिंग मुखार वचपा जाय आमी. सो तुम सगळें येयले म्हूण काळजां मानसान देव बरें करूं पडटा. आनी ऑफिसर हे आमगेले येयले ते आतां येयला आनी एक वदनान आनी एकलो पावतलो. सो दोगांयनी तुगेली 100 दिसा हें कॅम्प गडबड करूं न्हू. बरे भाशेन सुसेगाद करुया. आनी कोणा तुगे कोण गांवच्या सगळ्या शेजरान सगळ्यांक सांगाय. कित्याक हें असो परतून तुमकां मागीर चान्स आतां आमी केलें म्हणून आनी कोणें करीत केलें म्हणून प्रॉब्लम ना आमकां. बट आमी हें पयलीं पावटी हाडा आमल्या हेतून तूं फायद घे. सगळ्यांक आनी एक फावटी काळजां मानसान देव बरें करूं.